दुर्गादास बाब, काल गिरीश चोडणकरान म्हटलें की ते सगळ्या वांगडा अलायन्स करपाक रेडी आसा. सो तुमच्या वांगडा कितें टॉक जाला? पळयात, तुमकां आमच्या अध्यक्षान काल सांगिल्ल्या भशेन काल ताणें एक मडगांव बायट दिल्ली की आमकांय अध्यक्षा वांगडा कळून आयलां की ताणें एक कितें तरी मेसेज धाडल्या वॉट्सॅपार 5 तारीख जावन मेळुया अशें म्हणून. सो विजयान ताका रिप्लाय केला शुअर म्हणून. आनी सांजचे एनसीपीचे ते कोण ताका मेळपाक गेले, ताच्या बदल ताणें ताका मेसेज केल्ली की ते मेळपाक येवपाचे आसा. ओके म्हणून सांगलें, तांची मिटींग न्ही ती. सो आमकां जे ताणें सांगिल्लें 5 तारीख जावन मेळया, आमच्या अध्यक्षान सांगलें ओके म्हणून ताका कळयलां इतलेंच. कितली सिटां बीन अशें तुमी मागतले, कितें डिसायड केलां? ते आमचे पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटी ठरयतली, आमचे पक्षाचे अध्यक्ष ठरयतले. आमचो फोकस आसा रायट नाव ऑर्गनायझेशन बिल्ड करपाक. पुराय सगळ्या मतदारसंघांनी आमचे फेज वायज, म्हणल्यार पयली फेजीन 15, सेकंड फेजीन 15 अशें अशें करून आमी संघटना वाडोवपाचें आमचें काम चालू आसा. तुमी पळयलां आसतलें अपॉयंटमेंट्स एक एक जायत आसात. त्या भायर कॉलेजीच्या भुरग्यांची इलेक्शनां सुरू जाल्यात. तुमी काल पयली हायर सेकंडरी जी आमी जिखल्या ती तुमी पळयली आसतली. सो बेसिकली भर आसा आमचो संघटनेचेर उबे करप, कारण संघटन आसल्यार निवडणुकीतून मुखार वचूंक शकता. आनी आज विजय बाबाचें अशें आसा की सगळे 40 मतदारसंघात आमचे फॅन फॉलोईंग आसा बाबा अध्यक्षाचे. आनी एक प्रो एक्टिव्ह लिडर, वॉयस ऑफ द व्हॉइसलेस म्हणल्यार जाता. म्हणल्यार वॉयस ऑफ द व्हॉइसलेस विधानसभेन प्रत्येकाचो आवाज वयर काडटा आनी सोक्षमोक्ष लावन तडेक लायता, असो आमचो एक अध्यक्ष आसा. सो ताजो लेवरेज घेवप, ताच्या नांवाची आनी पक्ष संघटना वाडोवप, हाचेर आमचो भर आसा. तुमचे फाटले कांय लिडर तुमकां जॉयन जाल्ले सावथाक खास करून. आतां तुमचो कितें प्लॅनिंग आसा आनी कितले लिडर आसा अशें? खुबशे जाण जॉयन जावपाच्या वाटेर आसात. ते आमच्या अध्यक्षा कडेन मेळत आसात. एकान एक क्लियरन्स जशें अध्यक्ष करतलो तशें जशें इंडक्शनां जायत वतली. तुमी पळयलां आसतलें तरणाट्यांक वाव दिवप. दत्तराज सारको भुरगो जो एक वोकल भुरगो इन कुरचडे, तो डे टू डे बेस सोशल इश्यूज थंय घेता आनी तडेक लायता. तो भुरगो आमकां जॉयन जाल्लो आसा. ऑसिफर एक वॉयस युथांचो म्हणल्यार बाब मॅश्यू, सदांच सांग्यार, सदांच प्रत्येक इश्यूचेर नॉट ओन्ली सांग्या पुरतो पूण गोंयभर पुरता तो इश्यू घेतालो. बाब मॅश्यू तो पयर इंडक्ट जाल्लो आसा. 3 तारखेक जे आमी आजूच आउट केला ऑल गोवा टॅक्सी ओनर्स एसोसिएशनाचो अध्यक्ष बाब चेतन कामत सालिगांवच्यान, तो जॉयन जावपाचो आसा. अशे खुबशे माजी आमदार बी सगळे ऑन वेटिंग आसात जे जॉयन जावपाचे आसा. येणाऱ्या काळात पक्षाक खूब भरारी येतली ही आमकां निश्चित खात्री आसा. पूण हे जे मेंबर जॉयन जाता, ब्लॉक कमिटी बीन काडल्यात तुमी काय कशें? ब्लॉक कमिटी आजूच आमी आतां आमच्या अध्यक्षान कालूच एप्रूव्ह केला, ती म्हणल्यार कुरचड्यावयली ब्लॉक कमिटी. जे आज सांजचे आमचे प्रभारी जे आसात कुरचड्या वयल्यान, ते बेसिकली कुशावतीचे बाब विकास भगत, ते आज वचून थंय कुशावतीचे डिक्लेअर करपाचे, कुरचड्या वयले ब्लॉक कमिटी डिक्लेअर करपाचे आसा. सांजचे आमचे बाब अकबर मुल्ला, जे शिरोडाचे प्रभारी आसात, ते फोंड्यां आज पत्रकार परिशद घेवन ते सांजचे डिक्लेअर करपाचे आसात शिरोडा ब्लॉक कमिटी. सो एकंदरीत सगळें जायत आसा. फाल्यां म्हणल्यार सांजचे म्हणल्यार किंवा परां म्हणल्यार काणकोणची ब्लॉक कमिटी डिक्लेअर जावपाची आसा. ह्या आठवड्यात कुमारगांव मतदारसंघाची ब्लॉक डिक्लेअर जावपाची आसा. शेनवारा मयेची ब्लॉक कमिटी डिक्लेअर जावपाची आसा. आनी मे बी ऑन मंडे किंवा ताच्या पयलीं फातोडाची ब्लॉक, जी फातोडा आमची इन हाऊस, म्हणजे फातोडाचीच आमचो पयलो मतदारसंघ, ताची ब्लॉक कमिटी डिक्लेअर जावपाची आसा. त्या भायर बाय आसमा गोंयभर सध्या भोंवत आसा महिलाच्यो कमिटीज फॉर्मेशन करपाक, आनी ज्यो त्यो म्हाका दिसता शेनवारा किंवा शुक्रारा किंवा शेनवारा त्या पक्षाक ते सबमीट करतले. सो ताजेर महिलांचो भर आसा. त्या भायर युवकांचे अपॉयंटमेंट्सूय कांय दिसांनी येतले, युथ प्रेसिडेंट म्हणा. सो सगळें चालू आसा. कारण जेन्ना अपॉयंटमेंट करता आमच्या अध्यक्षाचें एक अशें आसा की सारके चॅक करून एकदांचो अपॉयंटमेंट करप कोणाचोय, कारण तो मनीस भुरगो जेन्ना फिल्डार तो आमची आयडियोलॉजी घेवन मुखार वतलो. सो हे सगळे एकंदरीत पार्टीच्या अध्यक्षाचे फूल फोकस ऑर्गनायझेशन बिल्डिंगाचेर.